शुक्रारा उटंगाराचो रेड अलर्ट, वेधशाळेची शिटकावणी. वाडे वास्को पालसण कोसळून घरांक मार. गवळ खोला अंगणवाडीचे छप्पर कोसळ्ळे, कायसुवा घर पडले. आतां मेरेन 52 इंच पावस. पंचायत वेंचणुकेच्या नांवान विधानसभा अधिवेशनाक कातर. 25 दिसांचे सुवातेर 10 दीस. बीएससीचे बसकेंत निर्णय. विरोधक म्हणटा फुडलें अधिवेशन मोठे घेयात. एनडीएची राष्ट्रपती पदाची उमेदवार द्रौपदी मुर्मू 14 जुलयाक गोंयांत. मुर्मूक तेक्याक बीजेपी एसटी मोर्चाची 13 जुलय मेरेन गोंयभर मोहीम. मुर्मूच्यो आमदारांबरोबर गाठी भेटी. सेजा वेदांता कामगारांक काडूंक सोदता तो इशू केंद्रीय कामगार आयुक्ता कडेन. कामगारांक सरकारा वतीन मदत करूं येता ती करपाक पळयता, मुख्यमंत्री उलयलो. रस्त्यांची फोंडकुलां पुरोवंक जेट पॅचर ॲप लॉन्च. फोंडकुलां सोदपाचें काम जेई एईंचे. 2 म्हयने प्राज उपरांत कागाळी आयल्यार एक्शन. पीडब्ल्यूडी मंत्र्याची डेडलायन. डब्ल्यूआरडीची फ्लड मॉनिटरींग सिस्टम हॅक. कसलीच फायल उक्ती जायना, बॅकअपूय गेलो. सायबर क्रायमा कडेन कागाळ. हॅकर मागता बिटकॉयन क्रिप्टोकरन्सी. ईडीएम फेस्टिवलाक गोंय सरकाराचो तत्वता बावटो. 3च्या जाग्यार 4 दीस करात, मात गोवा थीम जाय. गोवा टुरिझम बोर्डाचे बसके उपरांत पर्यटन मंत्री उलयलो. बिनशर्त जॉयनिंग लेटर दियात, माफी मागचे ना. अंगणवाडी कर्मचाऱ्यांचो अन्न पाण्याचो उपास खर, उदकूय सोडले. मुख्यमंत्री खंय सांगता माफी मागात, लेटराचेर सयो करात. आनी तामिळनाडून जलीकट्टू कायदेशीर जावंक शकता जाल्यार गोंयांत धिरयो कित्याक न्ही? बाणावलेचो आमदार विधानसभेन हाडटा बील. विजय म्हणटा शिंगांक तोपयो घालात.